नौदळान मोपा वापरचो आणि दाबोळे पुराय नागरी विमानतळ करचो म्हणून जाहीर वक्तव्य करून सरकार लोकांक पिशे करपाक सोदता। नौदळ दाबोळे सावन मोपा वचपाक कितें फुटबॉल न्हय अशें रमाकांत खलप म्हणटा। बिरेस्तारा दक्षिण गोंयच्या कलेक्टरेटाच्या उक्तावणा वेळार मिडिया कडेन उलयतना मुख्यमंत्री पर्रीकारान नौदळाचेर वक्तव्य केलें। मोपा नौदळाक दिवचो म्हूण आपूण प्रधानमंत्र्या कडेन उलयतलों अशें मुख्यमंत्र्यान म्हणिल्लें। हे विशीं मुख्यमंत्र्यान पीएमओ कडेन पत्रव्यवहार करपाक खलपान विरोध उक्तायला। ते शिफ्ट करता मोपा जाल्यार हांव मोपा ज्या वेळार ते शिफ्ट करपाची तयारी आहा पळय त्या वेळार मोपा तांकां फ्री दिता। आय विल टेक दीस ओवर एंड एक्सचेंज इट फॉर दॅट। प्रायम मिनिस्टर अपॉइंटमेंट घेवपाक फर्स्ट सीट तो आत्तां सांगितलो आयज रातचो येतलो म्हणून जपान तो जपानाक आसा। सो वी शूड गेट इट ऑन 4th or 5th पण एक 5-10 जाण वतले। As if it is a pumpkin grown in a backyard, Parrikar thinks that he can hand over Mopa to Navy. This is a blatant attempt, a blatant somersault of Parrikar to hoodwink his MLAs who are perhaps threatening him to pull him down on the issue of Daboli and Mopa, as well as the voters of South Goa, keeping in mind the forthcoming elections to the parliament. And the purpose is very simple. Telling the people, here, there you are, I am giving you Mopa, so that North Goans are happy. Telling the South people, I am shifting Navy, so South people from South Goa are happy. Why can't he take one decision and stick to it? For God's sake. I am opposing this letter, if at all he is giving. I don't know what Congress party will. I have not asked Congress party. Giving such a letter to Prime Minister and telling him to shift Navy, I will be opposing. I have also sought appointment with the Prime Minister of India. This is my personal statement. चौगुले हायर सेकंडरीची ॲडमिशनां मंगळारा सावन सुरू जातलीं। अतिरिक्त शिक्षण संचालक अनिल पोवारान प्रुडंटाक ही म्हायती दिल्या। मात शुक्रारा सांज मेरेन चौगुले कॉलेजीच्या वेबसायटीचेर प्रवेश सुरू जाल्लो नाशिल्लो। शिक्षण खात्याचे कारणां दाखय नोटिशेक चौगुले शिक्षण संस्थेन शुक्रारा मेरेन जाप दिवंक नाशिल्ली। सरकार फुडल्या सप्तकात चौगुलेची हायर सेकंडरी ताब्यात घेवपाची प्रक्रिया सुरू करतलो। सरकारान चौगुले हायर सेकंडरी ताब्यांत घेवपाचे सोपस्कार सुरू केल्यात, मात हाचेर चौगुले एज्युकेशन सोसायटी कडच्यान कोणूच उलोवंक तयार ना। प्रुडंटान 3 जाणांक हाचेर विचारले। चौगुले शिक्षण सोसायटीचो विश्वस्त उमाजी चौगुले म्हणटा, कितेंय विचारपाचें आसत जाल्यार ते प्राचार्य आर.व्ही. गांवकाराक विचारात। प्राचार्य आर.व्ही. गांवकार म्हणटा, केस कोर्टांत आसा, ताका लागून आपूण कांयच उलोवपाक शकना। सरकार हायर सेकंडरी ताब्यांत घेवपाक शकता काय ना हाचे विशीं आपल्याक खबर ना। आमचे आदवोगादूच ती केस पळयतात। जाल्यार चौगुले एज्युकेशन सोसायटीचो आदवोगाद म्हणटा, ताका मिडिया कडेन कांयच उलोवपाचें ना। शिक्षण खात्याचो अतिरिक्त संचालक अनिल पवारान दिल्ले म्हायती प्रमाण मंगळारा सावन चौगुलेंत 11वे खातीर ॲडमिशनां सुरू करतले। पणजेच्यान ज्येश्ठ खबरांकार लौकीक शिलकार। मायाच्या निमण्या सप्तका मेरेन सरकार वाळपयचे नवे बस स्टँडाचे उक्तावण करना जाल्यार आपूण जावन उक्तावण करतले अशें म्हणून गर्जना करपी सत्तरी राखण मंचान शुक्रारा हातपांय गाळ्ळे। कायदो हातात घेवचो न्हय, कितें आसा तें शांततेच्या मार्गान करचें अशें मंचान थारायलां। 6 जुनाक वाळपयच्या समविचारी लोकांचे वाळपयच्या बस स्टँडार बसका आपयल्या। ह्या बसकेन फुडें कितें तें थारतलें। वाळपयचो नवो कदंब बस स्टँड बांदून 6 म्हयने जाले, मात कदंबा तो सुरू करूंक तयार ना। आमी गव्हर्मेंटाक आयज अल्टिमेटम दिल्लो 31 तारखे मेरेन जर गव्हर्मेंट ह्या बस स्टँडाचें इनॉग्रेशन करिना जाल्यार लोकांक हेजें इनॉग्रेशन करपाचें पडटलें। आमी तांकां अल्टिमेटम दिल्लो, म्हटल्यार हे सरकार आयज इतले खंय तरी बेजबाबदार दिसता की तेंच्यांनी वाळपयचे ट्राफीक प्रॉब्लेमाचे आनी लोकांक जे त्रास आयज फेस करपा पडटा ताची खंयच दखल घेवंक ना। आयज आमी उजगटन करपाक सोदताले, म्हटल्यार आयज आमी आजून लोकां फुडें ही गोश्ट मांडूंक ना। आमी आतां लोकां फुडें ही गोश्ट मांडपाची आमची तयारी आसा। आमी 6 जुनाक आमी एक बैठक दवरला, त्या लोकांचो विचार घेतलो आनी फुडलो निर्णय आमी घेतले। आयज जर आमी निर्णय करूंक गेल्यार आमचेर आमी चुकीचो निर्णय घेतल्या भशेन जर सरकार म्हणटले जाल्यार सरकार फाल्यां कितें प्रॉब्लेम क्रिएट जाल्यार जबाबदारी घेता काय? जीएमसीच्या परिस्थिती वेल्यान भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान
विष्णूक तोमणो मारल्या उपरांत जीएमसीची देखरेख समिती कामाक लागल्या. शुक्रारा देखरेख समितीन पुराय जीएमसीची पळोवणी करून लक्ष दिवपाची गरज आशिल्ल्या विभागांची नोंद घेतली. समितीचो चेअरमॅन विष्णू वाघान 7 वांगड्यांच्यो समिती नेमल्यात. ह्यो समित्यो जीएमसीच्या मेडिकलांतल्या सगळ्या विभागांचेर नजर दवरतल्यो. 27 वांगड्यांच्या देखरेख समितीचे 7 गट केल्यात. तांकां वेगवेगळ्यो जबाबदाऱ्यो दिल्यात. आतां तोच आमचो विजिटींग कमिटीचो चेअरमन आसा. ताणें लक्ष दिवचें जास्त म्हणून आमी ताका चेअरमन केला. ताका थंयसर प्रेमायसीसूय दिलो, बंगलोय दिल्लो आसा. त्यामुळे ताणें अखेर आमी सगळ्यांनीच लक्ष दिवंक जाय न्ही. ताजो एक ब्रिफींग आमकां मेळचें हाजे खातीर आमी सगळ्या वचून पयले कांय वॉर्डांनी गेले, कांय बाकीच्या इक्विपमेंट रूम्स आहा थंय गेले, पेशंटा कडेन उलयले, ओपीडीनी भोंवले, फार्मसीची स्थिती पयली, तितवात नाशिल्ली आनी पयलीं आशिल्ली तेजें फंक्शनींग सुद्दां एक वेगळ्या टायपान जातालें की सगळे मेंबर येवन वांगडाच भोंवताले. सो हांवें असो एक निर्णय घेतला की आमचे जे सगळे सदस्य आसात विजिटींग कमिटीचे एकूण 27 मेंबर आहा, तर हांव जवळ जवळ 6 ते 7 अशी डिविजन्स करतलो कमिटीची की तांणी प्रत्येकाक एक एक डिपार्टमेंट दिवन म्हणजे सगळे वचून गर्दी करच्या परस कांय जाणांक एंट्रस करतलो. 4 ते 5 जाणांक एक कमिटी सादारणपणे. एक कमिटी आसतली सोल्ली ती आठवड्यांतल्यान एक दीस. आतां जो पळय कॅज्युअलिटी वॉर्ड आहा भायर ते एक PRO म्हणून बसयल्यात, थंय कमिटीचे किमान 4 सदस्य हे दर आठवड्याक आसतले एक दीस. आनी पेशंटांक कितेंय समजा ग्रिवन्सी आसल्यो, तांच्यो जर तक्रारी आसल्यो, त्यो तक्रारी लेखी स्वरुपान दिवपाची घेवपाची सोय आमी थंय करतले. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.